गोंयांत गरमी सध्या भयानक वाडिल्ली आसा. त्याच प्रमाणे पॉलिटिकल हीट सुद्धा वाडलेली आसा, कारण येता त्या 9 तारखेर फोंड्या बायपोल इलेक्शन जावपाची आसात. अशें आसतना प्रत्येक पार्टी आपलो कॅन्डिडेट घेवन प्रचाराक जोरान लागिल्ले आसा. आयज आमी फोंड्या वाठारांत पाविल्ले आसा, तर जाणून घेवया बीजेपीचो कॅन्डिडेट रितेश रवी नायक हाच्या कडल्यान की ताचे विजन आनी ताचे विचार फोंड्या खातीर कितें आसले आणि चड मार्जिनानूच आमी जिखतली. तू आम्ही तुझ्या फाटल्यान असा म्हणता काय शाबासकी दिता ते कोण असा म्हणजे घरचे रितेश बाब, वेलकम तुका इन गोवाचेर. सगळ्यात पयलीं आमकां सांग, तुजी कॅम्पेन कशी चल्ला आनी कसो रिस्पॉन्स मेळ्ळा तुका? कॅम्पेन आता आम्ही इतले दीस चालू आसा, 8-9 दीस जाले. कॅम्पेन एकदम बरी आसा आणि आमकां लोकांचो बरो सपोर्ट मेळ्ळा. आमी घरा घर भोंवता. आज आमचे NRA कमिशन नरेंद्र सावयकर बाब आसा, सोनक गोयकर कावन्सिलर, मागीर रुपक देसाय आनी सगळे आमचे कार्यकर्ते. आमी खंय खंय घरांनी गेला, थंय आमकां लोकांनी वेलकम केला आनी म्हाका खात्री आसा की हो सीट आमी खूब मतांनी जिखतले. आनी आमचे सगळे आमी BJP मागीर एक फॅमिली, सगळे आमी आमचे लिडर, आमचे कार्यकर्ते सगळे मिळून आमी काम करता आनी हो सीट आमकां आमी खूब मतांनी जिखतले. जेन्ना तुमी लोकांच्या घरा वता, साहजिकूच आसा पात्रांव जे रवी बाब आशिल्ले तांच्या कडेन लोकांचे एक डिफरंट कनेक्ट आशिल्ले. तेन्ना तुमी लोकांच्या आतां घरा वता तेन्ना तुमकां लोक कितें म्हणजे रवी बाबाची याद तांकां आसा अजून काय, कशें कितें कितें सांगतात तुमकां? आमी आतां घरा घरान भोंवता, लोक तेच आमकां याद करून दिता. रवी सरान जी आपले कारकीर्द आशिल्ली, ते 40 वर्साचे वयर ते राजकारणान आशिल्ले, तेंचे सगळे लोक म्हाका घरा घरा वतना यादी करून दिता. ते कशें कार्य करताले, तेणी इतले कार्य केला, तेंचे इतले हांगा जे वेगळे वेगळे तेणी डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स हांगा हाडले, तो लोक ते आमकां याद करून दिता आनी लोक सांगता की आमी तुमचे बरोबर आसा. सराची लेगसी तूं फुडें व्हर. आनी हांव भारतीय जनता पार्टी जे सगळे जे आमचे लिडर आसा, आनी तशें नरेंद्रजी मोदी आनी आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीनजी आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, रामू नायक आमचे अध्यक्ष आनी सगळे जे लिडर आसा तांकां हांव थँक्यू म्हणटा की आज हांव BJPचो कॅन्डिडेट आसा. आनी हांव जेन्ना घरा घरा वता तेन्ना लोक रवी नायकाची याद करता, म्हाजे वडील तेंचे याद करता आनी ते आपले सराज वर तेंचे रिलेशन कशें आशिल्लें तें सगळें याद करून दिता. तुमी आतां लेगसीचे उलयले, पण अशें आमकां फोंड्या आयकपा आयलें की तुमचे वडील एकदम सामके अप्रोचेबल आशिल्ले. बारीकांतल्या बारीक मनशाक ते बरोबर घेवन तांचे इश्यूज सॉल्व करताले. पण जेन्ना आमी आयकता रितेश नायका बद्दल, हे टोटल एक डिफरंट ऑपोजीट कॅरेक्टर म्हणून, की तो अप्रोचेबल ना, तो आमचे फोन घेना, कितपत खरें? हांव आतां 8-9 वर्सां कावन्सिलर आसा. हांव दोन टायम चेअरपर्सन जाला. हांव म्हाजे सगळे आमी लोकां बरोबर हांव अप्रोचेबल आसा. हांव आतां घरा घरा वता, म्हाज्या वाडा आसूं दुसऱ्या वाड्यांनी आसूं, लोक म्हाका सांगतात की तूं आतां फुडें आमची सगळी तेमकां विश्वास आसा, खात्री आसा की हांव जे सरान जे कार्य केलां, जे डेव्हलपमेंट वर्क केला तें हांव फुडें व्हरतलो, तांकां खात्री आसा. पूण तेमी म्हाका सगळ्यांनी सांगलां की तूं फुडें चल, आमी तुमच्या फाटल्यान आसा. रितेश बाबाक जो सपोर्ट आसा न्ही, भयंकर बरो आसा. तुम्ही पळयता आसतले की रितेश बाबा बरोबर जे कार्यकर्ते आसा ते तर आसात, आणि त्याच बरोबर जे MLA आसा फाटले ते सगळे हांगा सावयकर, तुमी आतां पळयला सावयकर आसा, इवन साळकर आसा, हे जे मोठे मोठे आसा पळय MLA ते तेंच्या बरोबरूच आसा आनी नेटान काम करता. आतां सकाळी फुडें 7:30 वास्कोच्यान साळकर हांगा पावले, परत हे सावयकर सर पावले. म्हणजे तुमकांय दिसता आसतलें की सपोर्ट जो आसा हो वयल्या पासून तांकां सपोर्ट आसा. आनी ताका लागूनच हांव सांगता, लोकांचें खंय तरी मन, लोक काय आतां काय हें ना, अनपड ना, सगळे सुशिक्षीत आसा म्हटल्या नंतर चिंततले आनी बरोबर रितेशाक पात्रांवाचो मनीस म्हणूनच ते चड करून मतां मारतले आनी चड मार्जिनानूच आमी जिखतलीं, हें तुमकां सांगूंक शकता. तुका लोकांचो सपोर्ट असो मेळ्ळा. अरे रितेश बाब, तुका येवपाची गरज ना, तूं अशें आलिंगन दिता ताका, म्हणजे तूं आमी तुज्या फाटल्यान आसा म्हणून ताका शाबासकी दिता. ते कोण आसा म्हणजे घरचे लोक आसा पळय ते सगळे. आतां फोंड्याचें डेव्हलपमेंट, तूं चेअरपर्सनूय आशिल्लो फोंडेचो, कावन्सिलर,
सो तुका खबर आसतली की फोंड्यान कितें डेव्हलपमेंट जाला आनी कितें डेव्हलप जावपाचें उरलां. सो तुज्या मतान कितें डेव्हलपमेंट जावपा जाय आनी आतां जे हांव चॅरपर्सन आशिल्लो तेन्ना सरी मंत्री आशिल्ले तेन्ना आमी आमचे प्रोजेक्ट्स आतां एक असो प्रोजेक्ट असो येता आमचो म्युन्सिपालिटी कडेन गार्डन आसा सायडीन थंय अरावंड व्हडलो पार्क येता. त्या पार्कान वॉकिंग ट्रॅक आसा, त्या पार्कान एम्पी थिएटर आसा, त्या पार्कान मल्टी स्पोर्ट्स युटिलिटी म्हणजे एक स्पोर्ट्स म्हणजे थंय बास्केटबॉल व्हॉलीबॉल खेळपाक एक फॅसिलिटी आसा. थंय मागीर क्रिकेट पिची येतली, थंय मागीर फूड कोर्ट येता, मागीर थंय सिनियर सिटीजन्स एरिया येता, हे सगळें आनी वॉकिंग ट्रॅक हे थंय एक घेतले. दुसरें आतां लायब्ररी जी पणजी आसा त्या धर्तीचेर हांगा तिस्कार ती लायब्ररी ऑलरेडी ते ड्रॉइंग जाला, ते फायनल स्टेजीर आसा. ते सुद्दां आमी सरान जेन्ना ती हेल्थ मिनिस्ट्री कडेन ती जमीन आशिल्ली ती आमी आर्ट एंड कल्चराक ट्रान्सफर करून घेतली सरान आनी हांव दोगी जाण आमी रितेश बाब हे सगळे प्रोजेक्ट्स तुमी कितें हाडटले ते ना हाडटले हे ते पायपलायनीन आसा. पण मेन इश्यूज कितें आहा फोंडेचे मेन इश्यूज पळय आतां ते सांगता न्ही आतां मार्केट आमी आतां हेजो आसा फिश आनी वेजिटेबल मार्केट तो सुद्दां सगळें जाला टेंडर सगळें जाला. तेजो तो मेन आशिल्लो तो खूब ओल्ड मार्केट आशिल्लें ते आतां आमी बरें व्हडलें मार्केट तेजें आतां केन्नाय टेंडर ते सगळें आमकां कितें आसा एक सगळें प्रोसेस आसता फॉलोअप आसता ते सगळें करून आमी तें एक आतां आमकां मार्केट आसा तें एक इश्यू तो आतां केन्नाय फावंडेशन जातलें. आनी बाकीचे सगळे रवी सरान केल्ले आसा. ID हॉस्पिटल सुद्दां सगळे तेणेच हाडिल्ले तेन्ना सर आसतना. तूं निवडून आयल्यार तुजी प्रायोरिटी हे सगळे पयली आसता. हे कंप्लीट करपाक जाय म्हाका हे सगळें हे फायनल स्टेजीर व्हरून हे कंप्लीट करून हेचें उद्घाटन करपाक. पण आतां हितून आतां एक तुका विचारपाक सोदता तूं निवडून आयलो जाल्यार तुका फक्त 6 ते 8 म्हयने मेळटले बरोबर. आतां हे 6 ते 8 म्हयन्या भितर तूं हे सगळें कशें करूं शकता आनी कित्याक हांव तुमकां विचारताय जर तुमी हे करुना जाल्यार लोक ऑब्वियसली तुमचो परफॉर्मन्स हे 6 ते 8 म्हयन्यान पळयतले तेच सांगता आनी फुडल्या 27 तुमकां हातून मार बसूं शकता. तेच सांगता हे सगळे आतां पळय पार्काचें काम सुरू जालें आनी आतां फिश आनी वेजिटेबल मार्केटाचें फक्त आतां टेंडर जालें फक्त वर्क ऑर्डर इश्यू जावपाचें आसा तें काम सुरू जातलें तेका 2 वर्सां जातलीं कंप्लीट करपाक. पूण तें प्रोसेस तें फावंडेशनान काम सुरू जालें न्ही तशें लायब्ररीचें तें सुद्दां आतां ड्रॉइंग जाता की तें इस्टिमेट जावन तेजें 1-2 म्हयन्या भितर काम 3 म्हयने मॅक्झिमम तें काम सुरू जातलें. सो ही सगळीं कामां फायनल स्टेजीर आसा आनी आमी इतलो वर्सां प्रोसेस फॉलो केला सगळे सरकारी दरबारान आनी सराचें ऑफिस आसा सगळे सराचे तेन्ना सगळे स्टाफ सर फॉलोअप करतालो. सो हे सगळे फायनल स्टेज आसा ती रोखडीच जातली. जवळ जवळ आतां 8 दीस जाले आमी प्रचार करता जे घरोघरी प्रचार करता. जिंगा जिंगा वयता थिंगा आमकां रिस्पॉन्स बरो आसा. जे लोक सांगता की सर्वेस आमचे रवी बाब आज आमचे भितर ना माजी मुख्यमंत्री आनी फोंड्याचे आमदार कुर्सीमंत्री रवी बाबान जें कार्य फोंड्या केल्लें आहा ते घरोघरी आमी वयता ते लोक आमकां सांगता की सराचो उगडास करता. तेन्ना आज भारतीय जनता पार्टीन आमचो जो कॅन्डिडेट दिला रितेश रवी नायक हेका फूल सपोर्ट आसा आनी सगळे कडेन तेका लोक बरें मानता आनी तेका भरघोस सपोर्ट आसा आनी तो मार्जीन ऑफ वोट घेवन निवडून येतलो हें म्हाका खात्री आसा. पर सोमराक रितेश नायकान BJP कॅन्डिडेट म्हणून एक नॉमिनेशन भरलें. ताजे नंतर इमिडिएटली आमी प्रत्येक प्रभागान आमी आमचें काम चालू केल्लें आसा. प्रत्येक वोटरांक आमी मेळटा. वोटरां कडल्यान रिस्पॉन्स आमकां भरपूर प्रतिसाद मेळटा. लोकांक उमेद आसा कारण एक तर आदले मुखेलमंत्री रवी बाब नायक हेजें काम लोकांक याद आसा. खूब वर्सां ते रिप्रेझेंट करताली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी तेंच काम रितेशान कावन्सिलर म्हणून आसा ह्या वाठाराचो कावन्सिलर तो. सो कावन्सिलर म्हणून नगराध्यक्ष म्हणजे काम केलां पळय ते सगळें पळयत जाल्यार लोकांचो प्रतिसाद खूब बरो आसा आनी बऱ्या पद्दतीन आमी जिखून येतले. हांव BJPचो एक कार्यकर्ता पयलीं पासून. जेन्ना CMान सांगलें की म्हाका रितेशाक बरें काम कर आनी हांव CMाच्या कस्टडीचो म्हणून हांव फोंड्या रावता आनी फोंड्याच वोटींग आसा आनी ताका बरें काम करता. हांव जरी कामाक गेलो जाल्यार हांव येवन नायटीचो गेलो सकाळ उठून कामाक तेज्या वांगडा भोंवता कॅम्पींग करता डोर टू डोर आनी म्हाका दिसता ताका रितेशाक तरी तेजें काम पळोवन तो भोंवता कॅम्पींग करता पळय न्हू डोर टू डोर ताका इतलो प्रपोज आसा की तो 100% येतलो जिखोन. बरोबर. सो आतां मातशें आमी पॉलिटिक्सा कडेन येवया. अपूर्व दळवी हो पार्टीचो एक लॉयल कार्यकर्ता. तोय ह्या शर्यतीन खंय तरी आशिल्लो तिकेट मेळपाक. पण जेन्ना तिकेट तुका मेळ्ळी खंय तरी तो नाराज जालो
आनी ताणें स्टेटमेंट काडलो की आपल्याक शॉक बसलो की तिकेट आपल्याक घेवपाक जाय आसली ती ताका कशी गेली. ताज्या घरा कडेन 100 लोक आशिल्ले विचारपाक की तिकेट कित्याक मेळूंक ना. सो अपूर्वाचो सपोर्ट सद्या आसा तुका काय ना, आनी कितलो इम्पॉर्टंट अपूर्वाचो सपोर्ट आसतलो तुज्या खातीर? हांवें पयलींच सांगलां BJP ही जी पार्टी आसा आमी सगळे फॅमिली आतां तुमी आमी फिल्डार पळयता आमी सगळे लिडर हांगा आसा कित्याक आमी सगळे फॅमिली आनी आमी काम करतना खूब बरें म्हाकाय खूब बरें दिसता. आमी सगळे जाण युनायटेडली काम करता, सगळे वेगळे लिडर हांगा येता आनी अपूर सुद्दां आमी सगळे आतां एकजुटीन आमी काम करता. कांयच आमचे डिफरन्सीस ना, कसलेच कांय ना. तुमी पळयल्यार फिल्डार आमी नॉमिनेशना दिसा खुद्द चीफ मिनिस्टराक येवचो पडलो अपूर्वाच्या घरा, ताका घेवन नॉमिनेशन सेंटराचेर तुज्या बरोबर हाडचो पडलो ताका. सो खंय तरी डिफरन्सीस तशें दिसता. काय ना, जर आयलो तो पयलींचो कार्यकर्तो न्ही, सिनियर तो आसा, तेका घेवन आयलो तातूंत कितें. अशें आयलो आनी आमी नॉमिनेशन फॉर्म भरले आनी सगळे आतां बरोबर तोय फिरता म्हाज्या खातीर. काल भोंवलो, कॅम्पेनिंग आसा हय खांडेपाराय भोंवलो, रॉय तो आनी हांगाय तो भोंवलो. आतां तेच आमी एक फॅमिली, आमी आतां खरें पडटा आमी कशें भोंवता, आमी एक फॅमिलीशें भोंवता. सगळे लिडर येता, खूब आमकां सगळें बरें दिसता. कार्यक्रम सुद्दां एक स्फूर्ती येता जेन्ना सगळे लिडर नरेंद्र सावकार आसा, दाजी सगळे आमदार कोण येता हांगा, दामू सर येता, CM येता. सो आमकां एक उर्जा येता आनी बाकीचे लिडर ZP मेंबर पंच सगळे हांगा आसता. एक आमकां एक फॅमिलीशें आमी वावुरता हांगा. आतां हो सीट आमचो खूब मतांनी जिखतलो इतली आमकां खात्री आसा. भाटीकर काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट, हाका कसो पळयता? कारण गेल्या त्या इलेक्शनाक भाटीकरान पात्रावाक सारकी नेक टू नेक फायट दिल्ली. फक्त 77 वोटान तो पडिल्लो. आनी आतां पळयल्यार मातशे मॅथ्स आनी अरेथमॅटिक्स मातशें चेंज जाला. कारण लास्ट टायम ट्रायंग्युलर फायट आमी पळयल्ली, भाटीकर, वेरेकार आनी पात्राव हांच्या मदीं. पण आतां खंय तरी मॅथ्स चेंज जाला, भाटीकर आनी वेरेकार बरोबर आसा. हाजो कितें परिणाम तुमचेर जातलो? पळय आमी तेच सांगता न्ही, आमी आमचें कार्य आमी घराघर भोंवता आनी सरकाराचे जे डेव्हलपमेंट सरकारान केला, डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी नरेंद्र मोदीजी जे प्रायम मिनिस्टर आसा तेंची जी कामां, तेणी जे काम केलां देशा खातीर डॉक्टर प्रायम मिनिस्टर, तशेंच हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमी डेव्हलपमेंटाचेर वतले. आमी फोकस करता आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स आनी एज्युकेशनल फिल्डान, मेडिकल हातून बाकी सगळे जे फिल्ड आसा, एज्युकेशन आसूं बाकीच्या हातून सरकारान, गोंय सरकारान जे काम करता तेजे हेजेर आमी वता. सो म्हाका तेंचेर कॉमेंट कांयच करपाचें ना. आमी आमचे सरकाराचें काम जे बरें काम चालू आसा तेजेर आमी मत मागतले आनी फुडें वतले. सो ते बाकीच्याचेर हांव कॉमेंट कांय करना, ते आमी पॉझिटिवली फुडें वता. लोकांचो सपोर्ट रितेश सराक खूब बरो आसा. बिकॉज रितेश सर जेन्ना चेअरपर्सन आशिल्ले तेन्ना हांवें रितेश सराक पळयलां. रितेश सराचें एडमिनिस्ट्रेशन सामकें बरें आसा. कोणूच रितेश सराक बोट दाखोवपाक शकना. बिकॉज रितेश सरान जे शमशान भुमी, तुमी जर शमशान भुमी जर पळयली, ती पयलीं भयानक कंडिशनान आशिल्ली, ती आयज सामकी बरी जाल्या. ती रितेश सरान करून हाडला आपले टेन्युअरान. फोण्या गोशाळा रितेश सरान बांदला, जी निरंकाल आसा ती गोशाळा रितेश सराचे टेन्युअरान जाला. मागीर गोल्डन जुबली जो प्रोजेक्ट बंद पडिल्लो तो रितेश सरान हाडला, तो आतां चालू आसा, तो थोड्याच दिसांनी येतले. न्यू म्युन्सिपालिटी एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग जी आसा ती रितेश सरान केला, रितेश सराच्या टेन्युअरान जाला. जो रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट आसा तो रितेश सराचो आसा. ह्या 2 वर्सान रितेश सरान खूब बरो डेव्हलपमेंट केला आनी तो पर्सनली पणजे वतालो. हांव ताका क्लोजली पळयता, हांव सरा वांगडा आसता. सर क्लोजली फायल मुवमेंट करपाक सर वतालो, पणजे वतालो. आठवड्यान 2 ते 3 तरी वतालो फायली घेवन. आनी सराचें जें एडमिनिस्ट्रेशन आसा तितून कांयच दुबाव ना. लोकांनी रितेश सराक एज अ चेअरपर्सन पळयला आनी तेजें काम पळयलां. आनी जे लोक आतां तुमी सराक जे क्वेश्चन केल्ले की सर फोन घेयना, हें ना तें ना, कशें आसता? सर सगल्यांचो फोन घेता, सर सगल्यांक एप्रोचेबल आसा. थोडे जे नॅगेटिविटी जे उलयता ते लोक आसताच, थोडे पिशे कोण आसता, पिशे ते कितें उलोवपाक जाय म्हणून उलयता. एक जो बरो मनीस आसता न्ही, तेजें कांय मेळूं नाल्यार कितें तरी एक तेजेर आरोप घालपाचे, हे लोक काम करता. हेंचेर बळी पडपाचें ना. रितेश सर सगल्यांक अवेलेबल आसा. रितेश सर सगल्यांक पावता. रितेश सर लोकांच्या मरणाक वता, लग्नाक वता, लोकांचे कितें फंक्शन आसा थंय वता. आनी कितें एप्रोचेबल ना म्हणून लोक सांगता ते हे थोडे पिशे लोक आसा पळय ते सांगता म्हाका कांय कळना. रितेश सराचें काम सामकें बरें आसा. म्हाका हांव एकूच अपील करता लोकांक की रितेश सराक लोकांनी हे निवडून हाडचें आनी रितेश सराचें जे आमचे व्हडले पात्रांवाचे रवी सराचें जें डेव्हलपमेंट काम उरलां, अंडर प्रोसेस आसा, तें काम कंप्लीट करपाक रितेश सराक एक चान्स दिवपाचें. एक्झॅक्टली कित्याक रितेश सरान सगळे पद पळयलां. रितेश सरान एज अ कावन्सिलर पळयलां,
मागीर रितेश सरान चेअरपर्सन पळयला. रितेश सर आतां आमदार जातलो, आमदार जावन सर मंत्री सुद्दां जावपाक जाय सर, हे आमची इच्छा आसा. आनी सराचें जें काम आसा तें ग्रासरूट लेवलाच्यान आसा. सर डायरेक्ट वयर लावन येवना. हे थोडे लोक आसा ते डायरेक्ट वयर बसपाक पळयता, हांकां कांय नॉलेज ना. म्हाका दिसता रितेश सरा कडेन बरें पावर आसा, रितेश सराक बरी नॉलेज आसा, ही इज वेल एज्युकेटेड. आनी म्हाका दिसता लोकांनी एज अ एडमिनिस्ट्रेशन पळोवपाचें, हेणें जें कौन्सिलान कार्य केलां तें पळोवपाचें आनी हाका निवडून हाडपाचें. वचच्या पयलीं एक लास्ट प्रश्न आसा तुका. पात्रांवान भलायकी खातीर फोंडेच्या वेगवेगळ्यो पार्ट्यो चेंज केल्यो. पयलीं ते MGPन आशिल्ले, मागीर काँग्रेसीन गेले आनी लास्टाक आतां ते BJPन आयिल्ले. असो कितें प्रसंग आयलो तुका पार्टी चेंज करपाची पडली भलायकी खातीर फोंडेच्या, तूं करतलो? ना, हांव आतां BJPन आसा, हांव BJPन आसतलो इतलें सांगता. हें आशिल्लें रितेश बाब. रितेश, थँक्यू फॉर आमकां टायम दिल्ल्या बद्दल. बेस्ट ऑफ लक. थँक्यू.